ही दशा आसा निववाड्याच्या ब्रिजाची. पळयले तुमी? हे आतां हांगासर खडी घालून दवरल्या, हे हे काडून दवरल्या सगळे हांगासर जशें ते केला. पळयात आतां हे पायपलायन जर काडलेले आनी भायल्या सायडीन जर घातलेले, सहज दोन गाडयो वयता. पळया पळया, दोन गाडी सुट्टा हांगासर, पण ते वेवस्थीत गेले जाल्यार, पायप ना जाल्यार ते वयतले आसले. बेश्टो तो ब्रीज नवो करता म्हणून हे झेत करून. हे पळया, हे सगळे हांगासर कशा रितीन हे हांगासर. ही पळया खडी, ही पावडर, ही पावडर रस्त्यार घालून दवरल्या. हांगा अडचण केल्या. हो कचरो हांगासर, हे हांगासर सगळे. हे पळया, हे टॉयलेटी, मोबायल टॉयलेट हाडून बसयल्या. तेतून लोकांक सगळे घाण, सगळी घाण ही. हे पळोवपाक पळया हे सगळे. आनी लोक हांगासर कितें कितें जावन मरत आसा. पळया, हे आतां काम 6 म्हयने जाले हे अशें पेंडींग आहा. आं, हे सगळे पेंडींग आहा. हे पायप दोन आसा, ते हेवटेन तेवटेन जॉयन करपाक हे कित्याक म्हयन्याचे म्हयने काडचे पडटा, कांय कळना आमकां. म्हयन्याच्या म्हयन्या कित्याक काडचे पडटा काय म्हणून. पळया, पळय कशें हांगासर जाता. तुमकां पळयलें न्हू? हे सदांचेच, हे सदांचेच हांगासर अशें जालां. आं, हे करिना, काम करिना. जे करूंक जाय ते काम करिना हांगासर. कशें दवरलां तें आयदन. पळय, हे सब दिता. हे ते हे आतां ट्रान्सफॉर्मर बसयला पयरूच. ह्या ट्रान्सफॉर्मर आमच्या निवाड्यात लायट गेली तर ते लायटीच्या मनशांनी, इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचे वायरमॅनांनी कशें काम करचें? हें असो, हें अशें फोण घालून दवरला. त्या भुरग्यांनी कामां कशीं करपाची? पळया, हे कशें करून दवरलां तें. आतां 6-7 म्हयने ओपन दोन पायप हांगा हाडून हे अशें कवर करपाक. हे हेवटेन कितें बांदता ते मागीरचे मागीर बरें आहा, पूण हें तरी काम पूर्ण करूंक जाय आसलें. हें हांगा अशें उडयलां, ही हांगा अशी म्हणजे कितें करूंक सोदता, कितें दाखोवंक सोदता? आतां हे कितें करता खबर आहा? लेवटेता लेवटेता आनी काम करता. लोकांक हांगा सगळे वाटेन त्रास करप आनी मागीर इलेक्शन येयलें न्हू, आतां 27 येतलें, मागीर कॉन्सुलराचें इलेक्शन आहे. त्या वेळार आमच्या मनशांक विकोन दिया, आमी हें सगळें काम केलां. आतां लोक कितले सफर जाता पळया. हें पळया, ही घाण पळया. पळया, ही खडी हाडल्या, ही हांगा उडयल्या. पळय, हे हांगासर सगळें उडयल्या. ही माती ते थंयसर पावडर उडयल्या. येवपा वचपाक ती अडचण, येवपा वचपाची ती अडचण. आं, ब्रिजाचेर जाल्यार ब्रिजाचेर खड्डे आसा ते पूर्ण घालून. आमी एकूच सजेशन दिल्लें की दोनूय पायपलायन आसा, दोनूय सायडीन काडा आनी रोड आपशी रोवन जातलो म्हणून. ते कांय करिना. फक्त कितें पयशे जाय. कित्याक 4x1चेर जी बायल आसा पळय, तांकां पोसपाक जाय न्हू, म्हणून हे सगळे नाटकां चल्ल्या. हे लोकांचे पयशाची वाट लायता ते अशें. तेवटेन पळय, हे ते हे आतां टॉयलेट बांदून काडलें. हे केन्ना पूर्ण करपाचें? पूर्ण करपाचें केन्ना? हे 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 कितें म्हणटा ते मोबायल टॉयलेट. ही मोबायल टॉयलेटीन लोकांनी बसून बसून हांगा घाण पडल्या, वास येता हांगासर. आं, बरेले टॉयलेटीचें मोडला, ती टाकीत तरी व्हडली बांदपाची जाल्यार वालोर आसलेलो. असलें करून दवरला निवाडीचे लोकांक. दुसरी गजाल, आमी ते दीस येवन इन्स्पेक्शन करून गेले. ते टाकयेचे ते दीस येवन इन्स्पेक्शन करून गेले. आतां केन्ना काम चालू करूं? ते मोडोन पडोंक जाय लोकांचे, कितें तरी जावपाक जाय. आनी केन्ना करतले ते? तशें करून सगळें पडना, कोणाक पडोन वचोंक ना. इलेक्शना वेळार फक्त दाद दाखयले, आमी केला न्हू, आमी केला, आनी कितें तरी आसत घेवप आनी आमी जिखले, आमी आपल्याक जिखपा सारखे सगळे फालतुगिरी करप आनी आमी हे त्रास काडप. पळय, जाता इतले बेगीन हेंच्यांनी हें काम पूर्ण करपाक जाय. हें जर पूर्ण करिना, मागीर हांव कितें करता तें पळय. अडचणीन ह्या इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाच्या लोकांक कशें काम करप तें पळय. पळयल्या आतां ही, आतां ही गाडी येयल्या आनी ते बाबडे हेवटेन तेवटेन तळमळटा, कशें वयर वचपाचें, कशें वयर वच. आनी हो सदांचोच कार्यक्रम, हो कार्यक्रम सदांचोच. पळया हो आतां इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचो लायट गेला म्हणून येयला, कसो धेंपा मारीत मारीत तो आतां थंय वयता पळय. म्हणजे तेका पडलो आनी एखादो फातर तेज्या पांयार पडलो आनी तो लीव मागीर काम उरलें. आं, म्हणजे अशें हे करून दवरल्या कारणान तेका कितें तेणें करपाचें म्हाका तुमी पळय पळय कसो उडयो मारता तो पळय. कुसलेलो ट्रान्सफॉर्मर घातला आनी तेका लागून दोन दोन मिनटांनी दोन दोन मिनटांनी लायट वचत आसता. तुमी पळयलें न्ही हायवे रोडार, हायवे रोडार आतां त्या हायकोर्टान बंद केला पळय. रोखडे रोखडे खांबे 3 दिसां भितर सामके 17 खांबे तेंच्यांनी काडले आनी आतां हे वर्सभर जालें आनी हें काम करपाक तांकां जायना. थंय मातसो आजयेचो बटवो चड न्ही आनी ह्या लोकांक सतोवपाचें, कित्याक हांव रावता न्ही न्यू वाड्यार, म्हाकाय सतोवपाचें म्हणून हें काम अशें करता. म्हज्या बापायचें कांय वचना, तूं आनीक 4 वर्सां न्हू 10 वर्सां हें काम दवर, म्हाका कांय फरक ना. हांव एकटेंच एकटें आनी वयतली बी एकटें, उगडास दवर. पूण अशें पळय तूं लोकांक सतयता पळय न्हू, हांव त्या आमदाराक सांगूंक सोदता, तूं पळय लोकांक सतयता पळय न्हू अशें, हें तुका भोगसाणे एक दीन आसाच, उगडास दवर. हायवे रोडार आतां कोर्टान ते बंद केले ते इतले खांबे फास्ट काडले म्हणून कातरूंक लायले मरे तुका. आनी हे हांगा पाड घातला, हय हे पाड घातला, फुटल्या तुमचे दोळे मेल्या न्हू, फुटल्या. आमकां त्रास करपाक येयल्या पिडा खंयच्या 7.5 मेली. देव बरें करूं. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.